राज्यांत बेकायदेशीरपणांत वाड जाल्ल्यान काँग्रेस पक्ष फुर्योज जाला। सरकार हो गोंयकारांचो न्ही अशें म्हणत अमित पाटकारान पत्रकार परिशदेन भाजपाचेर खर टिका केली। गोंयांत चालू आशिल्ल्या प्रस्नांचेर भर दिवन सगळे मुद्दे लोकांमुखार हाडपाचो यत्न आसा। सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान लोकांक खातीर उबारिल्ल्या पावलाचेर काँग्रेसीचो पुराय तेंको आशिल्ल्याचें अमित पाटकारान सांगलें। काँग्रेस गोंयकारांचो आवाज जावन गोंयचे प्रस्न सोडोवपा खातीर आयज सांजे 4:30 वरांचेर पणजे मूक मोर्चा काडटलो। गोंयकारांनी गोंय एक स्वप्न पळयल्लें। आमी जे गोंय इनहेरिटेड केल्लें तें आज गोंय आमच्या भुरग्यांक लागून उरलेलें ना। ह्या सरकाराच्या अंडर क्रायम रेट वाडत आसा, डिस्क्रिमिनेशन हें वाडत आसा आनी गव्हर्नन्स स्पेशली हें टोटल कोलॅप्स जाल्लें आसा। द पर्पज आमचो हो संविधान बचाव अभियान जो आमी फाल्यांच्यान चालू करता, ताचो होल पर्पज फाल्यां आझाद मैदानाचेर मेळपाचो, नॉट जस्ट टू प्रोटेस्ट पूण टू रिक्लेम द डिग्निटी, the security and the opportunity for Goans in the years to come. आमचो एक पीसफूल मार्च दिवजा सर्कला वयल्यान चालू जातलो आनी तो पीसफूल मार्च वील कल्मिनेट इनटू अ प्रोटेस्ट सभा एट आझाद मैदान। प्रोटेस्टाचे संविधान बचाव अभियान हाचे जे करंट इश्यूज आसात सध्या गोंयचे ते वी आर गोइंग टू अड्रेस देर। पुराय गोंयच्या जनते मुखार आनी सगळे जे गोंयकार जे आसात हांच्या मुखार जी आज वस्तुस्थिती आसा ह्या राज्याची ते आमी थंय उगड करपाचें आसा। आज रॅम्पंट ड्रग मिनियॅक्स जे आज युथांक काबार करता, जाचो पॉलिटिकल खंय तरी हातभार आसा, जाचे बॅकींग आसा, ताका लागून आमी पळयलें की द सो कॉल्ड क्लेम्ड हायेस्ट सीजर ऑफ ड्रग्स इन टर्म्स ऑफ व्हॅल्यू जेन्ना 4.3 kg कोकेन जप्त केले, जाची व्हॅल्यू एप्रॉक्सिमेटली 43.2 करोड रुपये आशिल्ली। आनी क्रायम ब्रांच हें धरता, पुलिसाचे क्रायम ब्रांच हें धरता आनी एंटी नार्कोटीक सेल हें न्हिदला। हो प्रोटेस्ट न्ही आनी हें आमी हांगा आज काँग्रेस मेंबर अशें बसले अशें न्ही, आज हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज। गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आपले पुराय 40 मतदारसंघ ह्या अभियानाक आमी आमचे जे दक्षिण गोंयचे जे खासदार आसात कॅप्टन विरयाटो फर्नांडीस तांचे अंडर आमी एक कमिटी काडिल्ली। त्या कमिटीन गेल्ले 5 दीस बरेंच काम केलां। पुराय गोंयच्यान पुराय गोंयचे जे आमचे 40 जे ब्लॉक आसात हे सगळ्यो ब्लॉक कमिटी, आमचे इतर सगळे कार्यकर्ते हे पुराय गोंयच्यान फाल्यां दिवजा सर्कला कडेन येतले आनी सगळ्या गोंयचो आवाज, जे गोंयचे गोंयकाराचे जे प्रश्न आसात ते म्हाका दिसता फाल्यां तुमकां थंय दिसून येतले। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।